नमस्कार, हांव वैशाली शिरसाट. तुमकां म्हजो माये मोगाचो येवकार. आज हांव गोड लोणचें करतलें म्हणून हांवें 2 तोतापुरी तोरां तासून घेवन म्हणजे धुवन पुसून घेवन तासून ताज्यो फोडी केल्या आनी गोड घेवपाचें. तुमच्या चवीनुसार जितली गोडसाण जाय तितलेंच घेवपाची. आनी पयलीं ही सांसवां ह्या फोडींक फोण्णां दिवपाची, मातशी मोव करून घेवपाची, गोड धाडावन घेवपाचें आनी मेथी, मिरी, सांसवां आनी हींग हो भाजून घेवपाचो, एक चमचो ह्याचो, आनी हळद इल्लीशी मातशी घालपाची आनी मिरसांगेचो पावडर घालपाचो. हें तोतापुरी तोरांचें गोड लोणचें आज हांव तुमकां करून दाखयतां. पयलीं सांसवां ह्या फोडींक फोडणी दिता आनी मेथी, मिरी, सांसवां हुनार करून घेता, भाजून घेता आनी ताजो पावडर करून आनी गोडाचें मेल करूंक जाय. इल्लें गोड वितळटाना मेल करतना तातूंत इल्लें मातशें उदक घालून, नाल्यार गोड वितळना म्हणून तें गोड मातशें धाडावन घेवंक जाय. आनी ह्यो फोडी पयलीं फोण्णां घालून वेगळे काडून मागीर गोड हें करूंक जाय. आनी मागीर तो पिठो केल्लो आसा, सांसवां, मिरी, मेथी, हींग आनी हळदीचो जरासो पावडर, मिरची पावडर हो लास्ट घालपाचो आनी इल्लेंशें मीठ घालपाचें. चड मीठ घालपाचें ना, कारण तें आंबट, गोड, तिखट अशें गोड लोणचें. तर तें आज हांव तुमकां हें गोड लोणचें करून दाखयतां. कायल दवरलें हांवें आनी 1 चमचो व्हडलो चमचो तेल घालां आनी हीं सांसवां 1 चमचो मातसो आनी इल्लो हें चमचो घालपाचो सांसवां आनी ती फोडणी घाली जाल्यार मातशी रावात. ही सांसवां घातिल्लीं आसा. आतां ह्यो तोतापुरी तोरांच्यो फोडयो केल्या त्यो तातूंत घालपाच्यो. अश्यो ह्यो सगळ्यो घालून घेता आनी मागीर मातशें परतून घेता आनी त्यो मातश्यो मोव करून घेवंक जाय. हे पळय, अश्यो ह्यो फोडी घाल्या आनी ह्यो अश्यो परतून घेता. हे पळय, आनी मातशें अशें झाकण घालून दवरूंक जाय, म्हणजे त्यो मातश्यो मोव जातल्यो आनी मागीर गोड वितळून घेवंक जाय. तर हें जावनी, अश्यो मोव जावनी. पळय, हांवें मेथी, मिरी आनी सांसवाचो पावडर हें केला, भाजून ते पावडर केला. तातूंत इल्लो हींग घालता, मिक्स करून घेता आनी मागीर लास्ट हें गोड वितूंक जाय. ह्यो मातश्यो अश्यो मोव जावनी. हे पळय, अश्यो ह्यो मोव जावनी मागीर काडून घेता. ह्यो फोडी एका अशा आयदनान काडून घेता. आतां हें गोड आसा न्ही तें तातूंत घालून इल्लें उदक घालता. हें इतलें अर्दो पेलो उदक घालता आनी हें अशें हळुवारपणी हें गोड आसा न्ही तें वितळटलें म्हणून हळुवारपणी मंद गॅसीचेर हें गोड वितळून घेता. आनी मागीर ह्यो फोडी घालप आनी तो पावडर केल्लो आसा मसालो, म्हणजे मेथी, मिरी आनी सांसवां आनी इल्ली मिरसांगेची पावडर आनी हळदीची पावडर घालपाची. तर हें आतां गोड मेल्ट जावनी. हें गोड आसा न्ही हें वितळ्ळां, मातशें उरल्या, हे पळय कुडके उरल्या आनी मातशें रावून हें आपोआप जातलें. आतां ह्यो फोडी हांव कितें करता, ह्यो सगळ्यो फोडी आसा न्ही त्यो फोडी तातूंत घालता तोरांच्यो आनी अशें दवरून घेता. सगळें तें गोड मेल्ट जाल्लें आसा. हे पळय, आतां उदक बी कांयच घालूंक जायना, आपोआप अशें त्यो फोडी हें जातल्यो. तातूंत आतां हो पावडर केल्लो आसा पळय मेथी, मिरी, तोय घालता तातूंत आनी सांसवां. आतां त्याच बरोबर हो मिरसांगेचो पावडर पण तातूंत घालून
घालता. 1.5 चमचो घाला हांवें. चडूय तिखट नाका, आपल्या चवीनुसार करप. इल्लो पाव चमचो थोडोसो हळद घालप, जास्त हळद घालूंक जायना, इतली घाल्या. आनी हे सगळें अशें मिक्स करता. मातशें मिठाचें, चडूय मीठ घालूंक जायना, हें अशें मीठ घालता. आनी थोडें मीठ, मातशें मीठ घालता, चड खारट करूंक जायना. हें इतलें मीठ घालता. आनी हें झाकण, हाजेर झाकण घालून घेता. हें सगळें मेतार करूंक जाय. आनी तातूंतच हें जालें आतां गोड लोणच्याचें. पण ती ह्यो फोडी आसा न्ही, त्यो मातश्यो मोव जावनी, झाकण घालता आनी शिजून घेता. अशें झाकण अशें घालून मंद गॅसाचेर ह्यो फोडी शिजून घेता. अशें हें गोड लोणचें जाल्लें आसा. हें पळय, अशें गोड लोणचें जाल्लें आसा. तेन्ना आतां हें कितें करप, भायर दवरल्यार मातशें कितें जाता, गरमेचे दीस न्ही, थोडें खराब बी जावंक शकता. म्हणून काचेच्या बॉटलीन भरून हें लोणचें, गोड लोणचें दवरूं येता. चपाती बरोबर, रोटये बरोबर खावंक जाता. आनी जेवताना सुद्दां इल्लें तोंडाक अशें इल्लेशें घेवन खावं येता. ही जर तुमकां रेसिपी आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी योग्य तो कॉमेंट्स लिया. थँक्स फॉर वॉचिंग माय दीस व्हिडिओ.